बाणावले दर्यादेग वाठारात फ्रांसिस फर्नांडीस या दादल्याचेर दोगा जाणांनी कवचेच्या बाटलेन हल्लो केलो। या हल्ल्यात फ्रांसिसाका गंभीर दुखापत जाली। फ्रांसिस हाणे विशीं कागाळ केले उपरांत हल्लो प्रकरणात कोलवा पुलिशेन कर्नाटकचो शिवा कमदळी आनी सिक्कीमचो दिजन कुमार सिंग या दोगांय दुबावितांक अटक केल्या। या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। काल दनपारां कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेन दिवपाक आयलो आनी तातूंत कंप्लेनीक अशें म्हणलें की फ्रांसिस फर्नांडीस हाका दोग जाणांनी कोलवा बिचार जो रोड वता थंय ग्लास बॉटल घेवन ताचेर अटॅक केलो आनी तातूंत भितर ताका चेस्टाक आनी ताच्या फेसाक हाचो मार बसलो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलो। त्या नंतर कोलवा पुलिसांनी रोखडीच तपासाची चक्रां फुलयली आनी हे हातूंत भितर दोग जाण बिगर घुमंतकेक अटक केले। एकट्याचें नांव आसा शिवा कमदली, हो कर्नाटकाचो मूळ कर्नाटकाचो, जाल्यार दुसरो दिजन कुमार सिंग हो सिक्कीमाचो। हांकां कोलवा पुलिसांनी ह्या मारपेट प्रकरणात अटक केली आनी हो सगळो जो तपास आसा तो SP साउथ विक्रम सिंग वर्मा, SP सिद्धांत शिरोडकर आनी कोलवा ठाण्याचे निरीक्षक विक्रम नायक हाच्या मार्गदर्शनाखाला हो सगळो तपास चालू आसा। सद्याक ह्या दोगांयकय पुलीस कस्टडी भितर दवरिल्ले आसा। फुडलो तपास चालू आसा। म्हणटकीर खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव